सगळी हाय बरी आणि हो व्हिडिओ न्हू आतां घातलो बाबागे फोटोशूटाचो ओके. सो हांवें तो 15th of May केलेलो शूट आनी 16th of May म्हगे सर्जरी जालेली ओके. सो 1 day before हांवें तो शूट केलेलो. सो हो तुमकां चोयाय आनी मागीर मेळटा ओके. हाय गायज. सो बाबागे आतां फोटोशूट कोताय आमी हाल 16th of May. सो बाबा आतां 4 months कंप्लीट कोताय. सो ए पार्टी थीम घेयला हे मॅरी बिस्किटीची. सो तुमकां हांव दाखयता कितकोन हांव कोत्ते ओके. हे बेडशीट येलो कलर. सो हे कोत्ते केल्या मातशे क्रिमी स्टोनान मेळटा. सो हे घालता. ओके. सो बॅकग्राउंड रेडी जालो. आतां फॉर्मल. सो हो घेयलाय एक टावल ओके. You said thank you for that. So guys, we are ready with the background. It's a Mary Biscuit. I phone number केला व्हडलो आणि ही थीम नो सीसॉ थीम एश केला आहे ओके. सो एक साइड एलिफंट आणि एक साइड बाबा. ओ बाबा हिंगा आसतलो आणि हिंगाय बीन धाकटोसो फोरेस केला बेस्ट ओके. सो चोया कितकोन येता एक ट्रायल कोता आणि चोय तेका हेडोवपाचे आणि वो चेरी हा तो आपणे हांव चढय आपूण सीसॉ हेड नाने आय यू रेडी बिस्किट इज जायना चेरी आणि कोता आगे आय गे तेशी राव गे तेशी रावले मागचे ना ना. Struggles behind the scenes. फॅमिली कशी आहे सगळी आहे ना बरी आणि सगळ्यांक थँक्यू तुमकां जितले आनी तशा पासून मागला ते आयज सांगपा म्हळ्यार तेगे ते जालो न्हू तेका पोंदाक सिस्ट म्हणटाय ते तुमगे मागण्यांनी आनी सगळ्यांगे मागण्या आमगे मागण्या सगळ्यांगे मागण्यांनी समथींग तेजे दुसरे दीस म्हळ्यार गेले जाणटो व्हडल्यान व्हडलें मेरिकल हांव तेका म्हणटालो
देवाक माग जातलें बरें. आनी तें म्हाका सांगलो ना की युट्यूबाचेर तुमकां बीन सांगलें म्हूण. ते मामाय बी रडत आसलें, म्हाकाय मातशें फील जालें. हांव बरो इमोशनल जाल्लो बाबा आनी तें केस चल्लें दिसलें. पूण सगळ्या तुमकां लागून तें आयज बरें जावपाक लागलें. आनी सदां म्हणटाय न्हू मागण्या दोत्तो मनीस रोखडो बरो जाता म्हूण. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक परतून, सगळ्यांक काळजांतल्यान थँक्यू. ओके. आनी कितें सांगूं सोदता, हांवें देखून ते 7-8 निको मागलोलें की समज तेका हें जालें न्हू बरें, हांव रोखडो येतो म्हूण दिसा म्हळ्यार तुज्या पांया कडेन. सो हांव सद्या थिंगा म्हणटा असो पावना. सो मागीर तेका सांगलें आतां नेक्स्ट ट्युजडे जाता तूं बेगीन वच आनी आर्गां दी म्हूण सांगता तुमकां तिसऱ्या दिसा देवसा. मागीर परतून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. ओके. म्हगे सांग मूड नासलोलो कितें करपाक, कामाचेर देखून स्थितीन नासलो. हांवें तेका म्हणलें हांव घरा खंय येवं काय म्हूण. मागीर तें म्हणटालें तूं आतां गेल्यार घरा खंय गेल्यार मागीर तुगे जॉबा रिस्क. आनी मातशें आहलोलें न्हू, रिस्क आहलोलें. टिकेट म्हाका काण येवपा पडटाली आनी म्हाका खबर नासलें की धाडटाले काय रिजायनमेंट येवपा पडटालें म्हूण. पूण जावं सगळें बरे भाशेन जालें. थँक्यू तुमकां परतून. म्हाका खबर ना कितले फावट थँक्यू म्हणलें. ओके. चल मागीर बरें करून हांव भायर वयता, आयज ब्लॉग करता, मागीर दाखयता तुमकां. ओके. बाय बाय. Money, my YouTube family, Kesha is okay. So hi, रातभर म्हाका बरें पेन जातालो शोल्डर. नरे कितें सांगत मी. आनी आतां देखोचे पेन आहा हे सायड पिलो दवरला हें मातशें रेस्ट मेळपाक. आनी छोटू उठता घोडे घोडे दूद पिवपाक. तेजें ट्राय केलें दूद दिवपाक, दूद दिवपाक ट्राय केलें तेजें 2-3 फावटी. मागीर जायना जालें मोदें. आनी ए सायडीन आनी फीड करूंक जायना हाती लागून. ए सायडीनू फीड करपाचें. मागीर मामा सांगिल्लें तेका तें फॉर्मुला फीड हाड म्हूण, म्हाका जायना म्हूण. आनी राती कडेन सांगू कितें केलें रातचें. केसम हे कडेन मामाको न्हीद ना. मामा तापयता आ करून म्हाका चोयता आनी रोटा. म्हणजे तूं कित्याक येयना आपल्याकू. तेका राती मगे न्हिदपा टायमार तेका आवूंक जाय सारकें. मागीर तेशें कोण एक सायडीन घेयलें आनी सांगनाक गे एक सायडीन घेयलें. मागीर म्हाका रोखडो न्हिदलो. मागीर ते आपयलें मामा आनी बेडार घालपाक सांगिल्लें. पूण आख्खी रात डिस्टर्ब गेली सारकी. मामा देखून न्हिदना. तोय सांगत तुमकां आपल्या खबरो. ओय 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 नान्या. तेका आतां चेंज केला. जालें काबार. खबर काबार. आनी थोड्या वखदान ब्रेकफास्ट करूं वयतालें. तोंड बीन धुयलें. एक उपाश पोटार गुडी आहलो मागेली ती घेयल्या. हे हाडला खंय वयता तूं. ब्रेकफास्ट 2 चपातीस आनी मामान टमेटो आनी ती आनियन घालून सॅलड भाजी केली. सो ती म्हगे फेवरेट न्हू.
आमच्या आमगे ती वयरोन राहा न्हू तेन म्हाका एक कोण दाळा स्नॅक ओके पनीरा मेळटे आनी मँगो चटणी ओके मातशें स्पायस केला आमी आनी मामान म्हाका हेंचे आमील केल्या ओके आमिलाचे मातशें पॅकॉट म्हणटाय न्हू सो हें हांव टेस्ट करता मिगे वॉल्यूम बी कितें आसलो जाल्यार तो म्हाका बंद जायचो पनीरा बीन फिलींग हा बरें जाता आनी म्हाका न्हू म्हगे तोंड बीन अशें करून बीन फ्लफी एश माता म्हणजे पोट देखून अशें करून ब्लोटींग एश माता हांव ऑर्डरून मामा सांगलें आमकां प्रेग्नेंट आहा खंय दिसता तें ब्लोटींग एश जाला की बॉडी फुगलोल्या भाशेन जातलें ड्रेन मातशें देंवतली हें बरें आहा सो गायज आयची लंच मिगे आहा खिचडी ओके वेजिटेबल खिचडी ओके आनी ब्रॉकली ती स्टीम करून सॉटे केल्या आनी एक बॉयल्ड एग ओके सो सिंपल नाश्ता सिंपल लंच मुगेलो आयचो हांवें मामा सांगलेलें म्हाका कांय नाका जस्ट म्हाका एशें करून दी म्हणून खिचडी करून लायक एशें करून खावपाक तुमकां खिचडी रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका सांगाय हांव एक पाट बरें जालें म्हणटरी हांव फोन दाखयतलें ओके घरा कडेन ती आमी गेले थिंग सो आतां हांव एन्जॉय करतलें गेलें लंच तुमकां मेळटा बाय